मॅम नमस्कार. नमस्कार सर. येस, खूप खूप स्वागत आहे तुमचे. खूप बरें दिसता म्हाका की आयज आमी ब्लिडींग डिसऑर्डराचेर आमी डिस्कस करपाचें आसा आनी तुमी बींग अ सेक्रेटरी ऑफ द हिमोफिलिया सोसायटीचेर आसा. सो आमकां एक डिस्कस करपाक जाय की ब्लिडींग डिसऑर्डर म्हटल्यार कितें किंवा हिमोफिलिया म्हटल्यार कितें आसा, हेचेर आमकां डिस्कस करपाक जाय. सो सुरवातीक हांव एक लोकांक सांगपाक सोदता की एक आमी बेजीक इंट्रोडक्शन पार्ट डिसेबिलिटीचेर प्रकाश सरा कडल्यान घेतलेलो आसा. हो व्हिडिओ पळोवच्या पयलीं किंवा हो व्हिडिओ पळयतकच इमिडिएटली तो व्हिडिओ पळोवचो आनी डिसेबिलिटी म्हटल्यार कितें हें फर्स्ट समजून घेवचें. कित्याक जेन्ना तुमी तें समजून घेतलें तेन्ना तुमकां खंय तरी हें ब्लिडींग डिसऑर्डर म्हटल्यार कितें कळटलें किंवा डिसेबिलिटी कितें कितें फॅक्टर्स आसा हें तुमकां खंय तरी समजूंक लागतलें. सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक पयलोच प्रश्न आसा की ब्लिडींग डिसऑर्डर म्हटल्यार कितें, तुमकां कशें कळ्ळें की ब्लिडींग डिसऑर्डर तुमच्या चल्याक आसा म्हणून. सो थँक्यू म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल. आनी म्हाका खूब बरें दिसता की जेन्ना अशें अवेरनस आमची क्रिएशन जाता, कित्याक चडशे लोकांक हें खबर आसना आनी ते डिफरंट मायंडसेटान अशे वस्तू आसा ते घेता. सो ब्लिडींग डिसऑर्डर म्हणजे सिंपल टर्म्सान सांगता की जेन्ना आमकां कट जालें, कितें आमकां लागलें, पडलें आपडलें जाल्यार रगत येता. आतां आमच्या जनरल बॉडीक कितें आसता, क्लॉटींग फॅक्टर्स आसता बॉडीन. सो ताका लागून आमी कितें मातशें लागलें तें क्लॉटींग जाता. बट जेन्ना ब्लिडींग डिसऑर्डर हें कंडिशन मनशाच्या बॉडीन आसता तेन्ना हें क्लॉटींग जावंक ना, जायना. सो प्रोलॉंग तें ब्लिडींग वताच. हें कित्याक लागून वता, कित्याक हे ब्लिडींग फॅक्टर्स आसता आमचे बॉडीन, फॅक्टर 8 जावं फॅक्टर 9 जावं किंवा दुसरें कितें. सो ते फंक्शन नासना, प्लेटलेट फंक्शन आसना किंवा हे क्लॉटींग फॅक्टर्स मिसींग आसता. सो सिंपल हे हांकां ब्लिडींग डिसऑर्डर म्हणटात. आतां हे कितें आसता, अवेरनस नाशिल्ल्या कारणान थोडे लोक हांकां एक दुसऱ्याच लेवलाचेर पळयता, वीच इज एक्चुअली म्हणजे सारकें न्ही. कित्याक अवेरनस नाशिल्ल्या कारणान आमकां तशें दिसता. आतां आमकां जोर आयलो, थंडी आयली, व्हेरी कॉमन. सो आमकां खबर आसता कितें करपाचें कितें ना तें. पूण ब्लिडींग कंडिशन आसल्यार कितें करपाचें हें आमकां कोण शिकयय बी ना आनी अवेरनस ना. पूण आयज टुडे म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी थँक्यू तुमकां दिल्या बद्दल की आय वील टेल की अशें कंडिशन आसल्यार किंवा तुमच्या सरभोंवतणी अशें कितें दिसल्यार तुमी कितें करपाचें आनी कशें हें लायफ त्या मनशाक गिव हिम दॅट पॉझिटिव्हिटी तेंच्या एनवायरमेंटान. सो आमचे ब्लिडींग डिसेबिलिटी आसता पळय तो मनीस आमच्या सारको सामान्य आसता काय की मातसो कितें वेगळो आसता असो प्रश्न केला. सेम आमचेच भशेन आसता. जल्माकूय आमचेच भशेन 9 म्हयने रावनूच पोटान जल्माक येता. पूण तांच्या बॉडीन एक कितें तरी कमी आसता. आतां आमी आतां तुवें एक उतर यूज केलें हेमोफिलिया. आतां हेमोफिलिया कितें, एक ब्लिडींग कंडिशन आसली. ओके, अजून कितें जाता अशेंच किंवा कितें लागलें कितें पडलें जाल्यार ब्लिडींग जावन तें बंद जायना. किंवा इंटरनल ब्लीड म्हळ्यार कितें, आतां आमचें कितें मसल पूल जालें, आमी कितें हेवी उखल्लें कितें जालें मसल पूल जालें. सो तें कॉन्ट्रेक्शन येवपाक टायम लागता आनी तें ब्लीड जेन्ना भितर मसलान जाता तें परत परत येना बिकॉज ऑफ दॅट मिसींग फॅक्टर्स. सो हेमोफिलिया मेनी टायप्स आसा. हेमोफिलिया ए आसा, बी आसा. म्हणजे एयान जर पळोवंक वयशी जाल्यार फॅक्टर 9 हो ब्लडाचो फॅक्टर 9 कमी आसता. बियान वयशी जाल्यार फॅक्टर 8 हेमोफिलिया एयान कमी आसता आनी फॅक्टर 9 हेमोफिलिया बियान कमी आसता. तशेंच वेगळ्या तरेचे ब्लिडींग डिसऑर्डर्स आसता. जशे 1 मिलीग्रॅम्स आसा जावं किंवा म्हज्या व्हडल्या चेड्याक आसा ते ग्लॅन्समॅन थ्रोम्बोसिस. ही व्हडली व्हडली उतरां आयकतनाच मनीस म्हणटा अरे बापरे हे आनी कितें. सो एक्चुअली सिंपल एक ब्लिडींग कंडिशन तें तुमच्या बॉडीन. सो तुमी आतां विचारलें म्हाका कशें कळ्ळें तें. सो हांव म्हाजें शिक्षण एक्चुअली MSc केमिस्ट्री. बट हांवें इतलीं वर्सां 17 इयर्स हांवें स्टडी केल्या. या 17 इयर्सान सुद्दां आय नेवर गॉट एन अंडरस्टँडींग की ब्लिडींग डिसऑर्डर अशें कितें काय म्हणून. सो म्हजो चेडो ल्हान आसलो, लायक 1.5 वर्साचो. आतां तो 6 इयर्स आसा. सो तेन्ना जस्ट ताणें एक चॉकलेट खाल्ली आनी जितलें खास मारलो. सो प्रोफ्यूज ब्लिडींग जावपाक लागलें. आनी आमी जनरली कितें करता, ल्हान कितें अशें ब्लिडींग आसल्यार हल्दीचो पावडर किंवा आनी कितें घरेलू उपाय चालू करता. आनी तेन्ना गोंयांत झिरो कोवीड आशिल्लें सेम टायम आनी वी डीड सिंपल थिंग. तेन्ना अशें इमॅजीन करूंक ना की आउटपूट अशें कितें दुसरेंच येतलें म्हणून. सो आमी टर्मरीक घातली आनी कितें दुसरें कॉफी पावडर लायता अशें कितें भरपूर घराचे उपाय केले. बट रगत थांबपाचें नांवच घेयना. आनी तो झिरो पिरियड आशिल्ल्यान देर वॉज नो वेहिकल फॅसिलिटी किंवा प्रायवेट हॉस्पिटल्स बंद आशिल्ले. सो ऑप्शन नासलें की कितें करपाचें आनी वे शूड आय टेक हिम. सो मागीर तेन्ना 2020 हांव आजरान घेवन आयली आनी आजरांनी ताका कितें इंजेक्शन दिलें आनी तो असो ल्हान आशिल्ल्यान ताणें मातशें हालयलें आनी ते इंजेक्शनाच्या पॉयंटार सुद्दां रगत येवपाक लागलें. सो ताणें म्हाका सांगलें तूं GMCन ताका व्हर म्हणून. सो GMCन एडमीट केलो आनी ताणें सुद्दां जायते प्रयत्न केले. बरे भशेन ताका पळयलो 2 दीस सुद्दां. बट तें ब्लिडींग थांबलें ना.
आनी म्हाका सांगलें की सबिना म्हाका दिसता की म्हाका कितें वेगळेंच आसा बट डायग्नोसीस आमचे कडेन ना सो कितें करया लायक यू नो म्हणजे ऑलमोस्ट तेणी म्हाका सांगलें की वी कॅनॉट डू एनीथींग अशें ह्या उत्तर सो मागीर तेन्ना तेंच्यात एचओडी आशिल्ले डॉक्टर निमी म्हणून सो आय मेट हर हांव मेळ्ळें कित्याक आनी कांयच ऑप्शन ना म्हणशी मेळ्ळें आनी ताका सांगलें मॅडम तुज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणें तुमी कितें तरी उपाय करात आनी म्हाका म्हजो चेडो जाय सो तेणें सांगलें सबिना अशें ब्लिडींग कंडिशन मनशाक जावंक शकता सो तेन्ना फर्स्ट टायम अशें आयकलें की ब्लिडींग कंडिशन पूण तेन्ना म्हजें कंडिशन तशें नाशिल्लें की तें कितें कॅप्चर करपाक ते म्हाका म्हजो चलो जाय आशिल्लो इतलेंच म्हज्या मायंडान एकूच आशिल्लें की आय वॉन्ट माय सन म्हणून सो तिका सांगलें मॅडम तुका जें तुज्या एक्सपिरियन्सान दिसता तें तुमी प्लीज फॉरवर्ड करा म्हणून सो ते सांगलें सबिना वीथ ट्रायल एक बेस ट्रायल घेवया की प्लेटलेट्स घालपाचे सो आमच्या बॉडीन प्लेटलेट्स आसतात जांचें फंक्शन आसता की क्लॉथिंग करपाचें जे आमचें क्लॉथिंग जाता तें करपाचें सो तेन्ना आयकलें की प्लेटलेट्सूय घालता म्हणून ब्लड डोनेशन आयकलें आशिल्लें ब्लड घालता तें बी पळयलें आशिल्लें फर्स्ट टायम येल्लो कलराचे प्लेटलेट्स पॅकेट्स पळयले सो ताका म्हज्या चेड्याक ते घातले आनी विदीन आवर ही स्टार्टेड वॉमिटींग खुबशे ब्लड वॉमिट करपाक लागले प्लेटलेट्स वेगळे येता आनी ते बॉडीन रिएक्शन दिता वेगळें दिता न्हू वेगळें अशें न्ही जे प्लेटलेट्साचें फंक्शन मेन फंक्शन तांचें आसा की क्लॉथिंग करपाचें सो जेन्ना आय अंडरस्टूड की म्हज्या चेड्याच्या बॉडीन हें फंक्शन ना सिंपल उतरांनी हात आसा बट हातीन कितें करपाचें तें कळना सो प्लेटलेट काउंट समा आसा सारकें आसा आनी प्लेटलेट्साचें सगळें बाकी सगळें ओके आसा बट तांकां फंक्शन ना सो जेन्ना एक कट जाता बॉडीन सो ते प्लेटलेट्स थंयच आसता ते एकठांय येवन ते एग्रिवेट क्लॉथिंग करना सो आफ्टर 1 hour जेन्ना ते प्लेटलेट्स घातले ताका सो वोकोंक चालू केलें ताणें आनी रियली रियली बीग क्लॉथ्स ऑफ ब्लड यू नो आनी तेन्ना अशें दिसलें की आतां यू नो चेडो आनीक म्हज्या हातीक मेळपा ना आनी मागीर एक मदें हाफ एन आवर गेलो आनी द होल थिंग क्लियर म्हणजे हे जे 2 दीस ताणें जे रगत पियेल्लें तें ताचें भायर सरलें सो त्या दिसा एक म्हळ्यार एक हांव एक वेगळ्याच जगान कशी म्हळ्यार हे कितें तरी म्हणजे केन्ना पळोवंक ना केन्ना आयकूंक ना कोणाक जाल्लें पळोवंक ना आनी वाय आनी म्हज्या चेड्याक कित्याक म्हळ्यार अशें जालें न्ही की म्हज्या चेड्याक कित्याक सो तेन्ना कोणे तरी सांगलें की अशें ब्लिडींग कंडिशन आसता जे व्हेरी रेअर आसता सो तुमी ते डायग्नोज करूंक जाय आसतलें म्हाका सांगलें यू हॅव टू गो टू बॉम्बे कित्याक गोंया डायग्नोस्टीक सेंटर्स तेन्ना नाशिल्ले सो कोवीड टायमार बॉम्बे वचपाकूय शक्य नाशिल्लें सो हांवें तेन्ना सुद्दां तितलें सिरियसली तें घेवंक ना आनी 15 दिसांनी परत म्हज्या चेड्याक इंजरी आयली खेळटाना तोंडाक चेत पडलो आनी परत सेम ब्लीड जावपाक लागलें विदावट स्टॉपिंग येना सो मागीर हांव कोणें सांगलें की मणिपालान एक हेमोटॉलॉजिस्ट आसा डॉक्टर स्वामी म्हणून ताका मेळ आनी ताचे गायडन्स घे सो हांव मेळ्ळी आनी गायडन्स घेतले आनी ताणें सांगलें की अशे जायते तराचे डिजॉर्डर्स आसात किंवा जशे हेमोफिलिया जावं वॉन मिली ब्रेड जावं ग्लॅन्समॅन थ्रोम्बोसिनिया जावं सो जायते अशे आसा आनी जे बॉडीन क्लॉथिंग फॅक्टराचे किंवा आमच्या ब्लडान कितें तरी कमी आसा म्हणून हे इश्यूज आसा म्हटल्यार मॅडम म्हाका जे अंडरस्टँड जालें ते ब्लिडींग डिसऑर्डर म्हटल्यार कोणाक जर भुरग्याक पडलो जाल्यार रगत थांबचें ना जावं जाल्यार कंटिन्युअस रगत व्हांवतलें सो ही एक सायन आसा की ब्लिडींग डिसऑर्डर हेका आसपाक शकता सो जेन्ना ल्हानसान जेन्ना एक भुरगें तुमी पळोवंक शकता किंवा यू नो अर्लियर स्टेजीस भुरगे पडले की देर इज लॉट ऑफ टायम टेकन फॉर दॅट क्लॉथिंग आतां आमच्या जनरलान हितून जेन्ना क्लॉथिंग फॅक्टर्स ओके आसता रोखडेच थांबता पळय एक 5-10 मिनटांनी ते क्लॉथिंग जावन येता कांय व्हडलेशे प्रॉब्लम जायना पूण ह्या भुरग्यांनी खूब वेळ वता आनी समटायम बरोच जायना सो तेन्ना आमकां कितें तरी चिंतपाचें की बाबा वी हॅव टू चॅक वन सायन की कितें तरी डिफरंट आसा तें आमी चॅक करून घेवपाचें आतां ब्लिडींग डिसऑर्डराचे सायन्स आनी कितें कितें आसा की आमी समजूंक घेवंक शकता एक जालें की रगत थांबना म्हणून बाकीचे सायन्स दुसरें सायन जे म्हज्या चेड्याक दाखयलें इट इज ब्लूइश ब्लॅक स्पॉट्स जेन्ना आमी पडून आपडटा पळय आमकां एक सूज येता हातीक जावं पांयांक जावं हे ताच्या बॉडीक स्टार्टींग सावन दिसतालें सो लॉट ऑफ डॉक्टरान म्हाका न्ही स्टार्टिंगाक ताका अलर्जी आसतली किंवा यू नो फूड एलर्जी वो कितें अशें म्हणून सांगितलें पूण तें सुद्दां आमी बंद करून ट्राय केलें कोणें सांगलें फीश दिनाका कोणें सांगलें एग्स दिनाका तें सुद्दां ट्राय केलें बट हें जें क्लॉथिंग आसा न्ही बॉडीन जें स्वेलिंग येतालें तें वचनाशिल्लें इट्स लायक ब्लूइश ब्लॅक म्हळ्यार आतां कळटा की हें जावन आसलें इंटरनल ब्लिडींग ओके सो तें सुद्दां एक सायन जावंक शकता की हाका ब्लिडींग कंडिशन आसूं शकता म्हणून हे 2 सायन्स सांगले आनी कितें सायन्स आसात जे आमी समजूंक शकता म्हज्या भुरग्याक आहा जाल्यार ना एट द स्टार्टींग स्टेज म्हाका दिसता हेच 2 सायनी तुका कळटले अनलेस तूं तें डायग्नोज करना जाल्यार
आतां एक जालो पॉयंट ऑफ व्यू हे सायन्स कळ्ळें, सायन्स कितें जालें कळ्ळें. पेरंट्सांनी थोडे पेरंट्स एक्सेप्ट करपाक रेडी नासता की आपल्या चेड्याक आसा किंवा भुरग्याक आसा, मेल फिमेल दॅट इज डिफरंट पार्ट, बट आपल्या भुरग्याक आसा म्हणून एक्सेप्ट करपाक रेडी नासता. सो त्या पेरंट्सांनी कितें करपाक जाय? मेन थिंग म्हणजे न्हू, हे भुरगे तुजे जावन आसा. हांव हे सदांच मानता की तुजे भुरगे जेन्ना देवान तुज्या हातीर दिला एक एम जावन दिल्ले आसा. ओके, सो ते तुमी एक्सेप्ट करा, ते कशें आसूं दी. ते आमी डिसेबिलिटी म्हणटा, बट ताचे कडेन दुसरे एबिलिटीज भरपूर आसतल्यो, ते तुमी वळखून घेवपाच्यो. ओके, जेन्ना म्हज्या चेड्याक ब्रिडींग कंडिशन आसा म्हणून कळ्ळें, खूब जाणांनी म्हाका अशें नेगेटिविटीन सांगलें की सबिना ते प्रॉब्लम आसा न्ही, कित्याक अवेरनस ना. हांव तांची सुद्दां चूक मानिना, अशें अवेरनस ना. आतां ताका जोर थंडी आयली तीच म्हाका लोक सांगता आशिल्ले, सबिना तूं कडो करून दी, तूं ताका डॉक्टरागेर व्हर, तूं ताका अशें कर तशें कर. पूण जेन्ना ब्लिडींग कंडिशन आसा ताका दिसलें की एक अशें डिफरंट, म्हणजे ह्या संवसारांतलें न्ही अशें वेगळेंच कितें आसा म्हणून. सो जायते नेगेटिव्ह सांगलें की सबिना तुवें कितें वेगळें खाल्लां आसतलें प्रेग्नन्सीन, वा तुवें कितें रॉंग केलां आसतलें म्हणून तुज्या चेड्याक अशें आसा. बट इट इज नॉट लायक दॅट. इट इज अशें आसा की त्या बॉडीन किंवा जो मनीस आसा, चली जावं चेडो जावं, त्या बॉडीन कितें तरी कमी आसा, तें तुमी डायग्नोज करपाचें. आनी विथ प्रॉपर केअर ही भुरगीं सुद्दां दे कॅन लीड नॉर्मल लायफ. तांकां कितें उलोवपा जायना, चलपा जायना, एवरीथींग दे कॅन डू, बट एक तांकां प्रोटेक्शन जाय. मिन्स वी हॅव टू सी दॅट ती पडनात, ती आपडनात, वा तांच्या काय इंजरी आमी जाता तितले एवॉयड करपाचें, इतलेंच केअर. इवन आतां खंय तरी एक आमी प्रकाश सांगला उलयताना सेम म्हटलेलें की डिजेबिलिटी म्हणटकूच लोकांक कितें दिसता की फक्त देवळा भायर कोण तरी बसता, जेवण भीक मागतात किंवा आमकां रोडा सायडीक दिसता किंवा व्हिलचॅराचेर आहा, हे डिजेबल्ड लोक म्हणून. पूण एक्चुअली हे ना. एक्चुअली फायंड आउट जाल्या त्या प्रमाणे 21 टायपचे आसा आनी बाकी फायंड आउट जावंक ना, पूण अशे खुबशे टायपचे आसा. सो हे लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय की डिजेबिलिटी फक्त एक व्हिलचॅरार आसा किंवा जे दिसता देवळा कडेन बसलेले तेच फक्त न्हू, दॅट इज अ डिफरंट टायप्स ऑल्सो आसा म्हणून. सो जे 21 डिसेबिलिटी तुम्ही डिसेबिलिटी एक्टान जे प्रकाश सरान सांगिल्ले आसा, ते 21 डिसेबिलिटी रेकग्नायज जाले आनी ते एक्टान सुद्दां आयिल्ले आसा. आतां जेन्ना म्हजे चेड्याचें कंडिशन आसा ग्लॅन्समॅन थ्रोम्बोसिनिया म्हणून, ते आजुनूय एक्टान येवंक ना. ओके, प्रॉबब्ली एक रिजन की हाचे केसीस बहुत कमी आसात. आतां हेमोफिलिया तूं पळोवंक वयशी जाल्यार ऑलमोस्ट 70 केसीस आमचेशीन रजिस्टर्ड आसा. एज यू सेड, वी आर अफिलिएटेड टू द हेमोफिलिया इंडिया सोसायटी. ओके, प्लस whole of India registered documented cases around 29,000 आसा. बट एक्चुअली पळोवंक वयशी न्हू तुका दिसता की अनडायग्नोज केसीस मोर दॅन अ लॅक आसपा जाय. हे कित्याक जाला, कित्याक अवेरनस ना आनी सोसायटी स्टिग्मा की बाबा दुसरे लोक कितें म्हणटले, फाल्यां ह्या भुरग्याची काजार कोण जातलो. आमी न्हू एक 25-30 इयर्स फाटीं चिंतता, फुडें चिंतता की इन्स्टेड ऑफ आतां आमी कशें त्या भुरग्याक वाडोवंक शकता, कितें दिवंक शकता, ते चिंतचे सोडून तशें करता. सो खंय तरी आमी त्या भुरग्याक आमीच एक मायपाय जावं किंवा आमीच तांची ओन जावन तांकां तांची ग्रोथ हॅम्पर करता. आनी एक खंय तरी एक फॅक्टर आसा, इवन जसो हांवें फाटल्या दिसांनी 2 दिसांनी एक पॉडकास्ट पळयलो म्हणटकीर म्हणजे एक आउट ऑफ बॉक्स वयता की एक अशें गजाल कळयली की टायम जो आसा तुमी आतां म्हटलं पळय, फ्युचरांतली लोक चिंतता पास्टान चिंतला. टायम जो आसता पळय ना पास्ट ना फ्युचर, टायम आसता फक्त आतां आसता. जे आतां कितें आसा तें आमी एक्सेप्ट करपाक ताचेर काम करपाक जाय. कित्याक प्रेझेंट जो आहा तो आमकां फ्युचरान मेळटलो. आनी आमी प्रेझेंटार आतां फोकस करता आनी फक्त फ्युचरार चिंतता जाल्यार काय जावपाक ना. कारण हो रिजल्ट आमकां एक सामान्य एग्जाम्पलान म्हणप जाल्यार आमी अशी खुबशीं एग्जाम्पलां पळयलां की पेरंट्स भुरग्यां खातीर खूब करता, पण भुरगीं व्हडली तुका पेरंट्सांक पळोवनूच घेयना, अशी खुबशीं एग्जाम्पलां आसा. सो पेरंट्सांक जर दिसता की आपल्या चेड्याक डिसेबिलिटी आसा किंवा कितें तरी आसा ताचेर एक्शन्स मोस्ट घेवची. आनी तेन्नाच घेवची किंवा स्टार्टिंगाक घेवची जेन्ना तुका दिसता की बाबा जावं आतां ब्लिडींग कंडिशन अशें न्ही, किंवा दुसरे जे डिसेबिलिटीज आसता पळय, जेन्ना भुरगो इल्लें लेट उलयता किंवा चलपाक मातशें डिफरन्स दाखयता किंवा अशें ब्लिडींग कंडिशन कितें रगत चड वता कितें आसता, प्लीज तुमी तांकां डायग्नोसीस सेंटराक व्हरून डायग्नोज करचें. कित्याक जेन्ना जितले अर्ली तांकां इंटरवेन्शन मेळटा न्ही तितले बरे ग्रोथ तांचें जावंक शकता. जशें की हेमोफिलियान आसा पळय, हेमोफिलियान जर इंजरी जाली, रगत आयले इंटरनल की एक्सटर्नल, आनी तांकां टायमार तांचे फॅक्टर्स मेळूंक ना, किंवा सांगलें पळय फॅक्टर 8 मिसींग आसल्यार हेमोफिलिया A, फॅक्टर B येता हेमोफिलिया, फॅक्टर 9 आसल्यार हेमोफिलिया B. सो ते तांकां फॅक्टर्स त्या टायमार मेळूंक ना. सो त्या पोर्शनाक तांकां लायफ टायम डिसेबल्ड जावंक शकता. अशे आमचे कडेन पेशंट्स आसात जे
वेन दे आर बॉर्न नॉर्मल जाल्ले आसा, बट हे कंडिशनाक लागून किंवा ते टायमली तांकां मेडिसिन्स मेळूंक ना, हाका लागून डिजेबल्ड लायफ टायम डिजेबिलिटी येयल्ले आसा. सो आतां एक मोस्ट इम्पॉर्टंट प्रश्न असो येता की आमचे ब्लिडींग डिजॉर्डर जे लोकांक आसा हांकां आनी प्लस सोसायटी हेज्या खातीर अवेरनेस कशी येतली किंवा अवेरनेस कशी जावपाक जाय असो एक बेजीक प्रश्न केलो जाल्यार. मेन थिंग म्हज्या चेड्या विशयान तर हांव घेताली, कित्याक म्हाका दिसता आयज हांव हेमोफिलिया सोसायटीन म्हाका ताणें एक्सेप्ट केला सुद्दां इज बिकॉज माय सन इज हॅविंग सिमिलर कंडिशन, कित्याक कॅल्समॅनाक सोसायटी ना, आनी आय एम व्हेरी थँकफूल. कित्याक ही सोसायटी लोकां बद्दल अवेरनेस हे म्हणजे मेन करता. नॉट ओन्ली लायक स्कुलांनी जावं अवेरनेस कॅम्पेन्स आसता, इव्हेंट्स एंड कॅम्पेन्स आसता, जितल्या पॅम्पलेट्स वाडटा त्या पॅम्पलेटाचेर फूल इन्फॉर्मेशन की कशें जाता, कितें जाता, सो इमिजिएट ताका कितें करपाचें, मिनिमम टू मिनिमम फर्स्ट एड टू आयज जावं शकता, किंवा ताका इमिजिएटली डॉक्टरागेर वचपाचें ऑर डायग्नोसीस करपाचें. फॅमिली हिस्ट्री आसा, आतां हेमोफिलिया चड करून फिमेल्सांक कमी जाता ऑर दे आर कॅरियर्स, ओके, सो ते कॅरी फॉरवर्ड जाता. सो तांचे भुरगीं जातली पळय मे ऑर मे नॉट बी हेमोफिलिक, पूण तूं प्रिनेटल टेस्ट हे करूं शकता. सो ह्या टेस्टा खातीर कशें करपाचें, खंय वचपाचें, खंयच्या म्हयन्यार करपाचें, हें इन्फॉर्मेशन सोसायटी दिता. वी कॉल डॉक्टर्स जावं KM हॉस्पिटल जावं सम मेन डॉक्टर GMCचे डॉक्टर्स जावं, हे अवेरनेस प्रोग्राम चालू आसता, स्कुलांनी जाता, ओके, दीस अवेरनेस प्रोग्राम्स आसा ते. प्लस तांचे एक्वेटीक थेरपीज, कित्याक जेन्ना आमची बॉडी फिजिकली तितले प्रेशर घेयना बिकॉज इंजरीज चड जावं शकता. सो एक्वेटीक थेरपीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टंट ह्या टायमा वयर. सो ते कशें करपाचें अंडर वॉटर, इवन स्विमींग, म्हळ्यार कशें बॉडीक कशें करपाचें. वी हॅव ट्रेनर्स जे आमकां दाखयता की भुरग्यांक आमी कशें सांबाळपाचें, कशें कॅर घेवपाचें. सो दीस ऑल इज अवेलेबल. सो जेन्ना आपल्या भुरग्याचें कंडिशन कसलें जावं एक्सेप्ट केलें न्ही की तूं ताका तें लायफ बऱ्यांतचे बऱ्यान दिवं शकता. आनी एक म्हाका सांगा, ब्लिडींग डिजॉर्डर आहा पळय तो कमी कवा जावपाक शकता, चान्सीस आसता काय आसना? म्हाका तर दिसनासत की कमी जावं शकता, बट जो आसा तो चड जावं शकना अशें आमी प्रिकॉशन्स किंवा प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवं शकता. कितें स्टेप्स आसा घेवपा खातीर? तो सेम थिंग न्हू, जेन्ना फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ब्लिडींग कंडिशन आसले की तांकां इंजरीज जायना अशें एनवायरमेंट दवरपाचें. आतां ल्हान भुरग्यांक तूं सांगूं शकना धांवो नाका, कर नाका. आतां म्हज्या चेड्याचें सांगता, ताका तूं जितलें सांगतलो धांवो नाका तो तितलेंच चड करतलो, बट ताका परत परत ताचें अवेरनेस करप की बाबा अशें आसल्यार अशें जाता, अशें केल्यार तुका अशें त्रास जातले, किंवा तुजें ब्लिडींग केल्यार तुजें थांबचें ना. सो एक त्या चेड्याक त्या वॉटेवर त्या मनशाक अवेरनेस दिवपाचें. आनी सरभोंवतणीचे आतां तो स्कुलाक वता पळय, स्कुलाक हांव म्हजेंच उलयतां, स्कुलाक प्रिंसिपल ते ताचे टिचर पयल्यात सगळ्यांक हे कंडिशन ताचें खबर आसा. सो इवन ती सुद्दां ताका क्लासीन कितें मस्ती केल्यार कितें केल्यार ती सांगता प्रोटेक्शन कशें करपाचें. जावं किंवा घरांत आमी सुद्दां ताचें कोण तरी कोण सांगता आसतात. आतां ताची व्हडली एक भयण आसा, धाकटो भाव आसा, सो तांकां सुद्दां बाबा तुवें मातशें ताका सांबाळून रावपाचें, तशें ताका करप ना अशें. सो अवेरनेस आनी प्रिव्हेन्शन हे दोन चीज तर ब्लिडींग कंडिशन मनशाक मेळटली सो तांचें लायफ एक सिंपल जावन वता. एक सादो प्रश्न आनी एक प्रश्नाक व्हॅल्यू ना म्हणटलो हांव की व्हॅल्यू आसाय म्हणटलो. असो प्रश्न की आमी म्हणटले की तुमकां तुमच्या चल्याक डिजेबिलिटी आसा म्हणून तुमी हेचेर काम करता. आमच्या सारके मनीस जेंकां पयस लोकांक फॅमिली भितर किंवा कॉन्टेक्टा मदीं डिजेबिलिटी शब्दच आयकलेलो ना, त्या लोकांनी डिजेबिलिटी रिगार्डींग व्हिडियोज, पॉडकास्ट किंवा अवेरनेस प्रोग्राम्स किंवा ह्या लोकां वांगडा कित्या खातीर रावपाक जाय, कित्या खातीर तांकां हेल्प करपाक जाय किंवा हेल्प करची. इट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आतां म्हणटा आमी हे जे ब्लिडींग कंडिशन आसा पळय ते इनबॉर्न म्हणटात, ओके, पूण हे डिजेबिलिटी आमी जे वर्ड यूज करता किंवा खंयची तरी एबिलिटी ना जावपी हे कोणाकूय केन्नाय जावं शकता. कित्याक केन्ना कितें एक्सिडंट जालो, गॉड फॉरबिड कितें जालें, सो ते डिजेबिलिटी येवं शकता. सो त्या स्टेजीचेर मनशान आपली काळजी कशी करपाची हे ह्या व्हिडिओनी किंवा असल्या प्रोग्रामांनी दाखयता. किंवा इवन आमच्या हितून फिजिओ आसता, ओके, सम एक्सरसाइजीस टू रिलीज द पेन बिकॉज इट इज व्हेरी पेनफूल. ते कितें जेन्ना ब्लिडींग जाता पळय अशें ना की ब्लिडींग जालें की बरें दिसता ना, इट इज व्हेरी व्हेरी पेनफूल. हांवें म्हज्या चल्याक सद्दां पळयता, इट इज व्हेरी पेनफूल. सो कशें करपाचें, कितें करपाचें
कोणाशीच वचपाचें. आतां आमच्या गोंयान वी हॅव डिसेबिलिटी कमिशनर मिस्टर गुरुप्रसाद पावसकर. ओके, ही इज कंटिन्युअसली वर्किंग फॉर दीस कॉज. ओके, सो हे सुद्दां की बाबा तो एक्झिस्टिंग आसा, अशी कितें तरी एक बॉडी गोंया आसा, हे सुद्दां लोकांक अवेरनस अजून पावूंक ना. ओके, आनी असो एक प्रश्न करीत म्हटल्यार इवन सुद्दां आमी तिरुसा सांजे स्कुलान प्रोग्रामाक हांवें अटेंड केल्लो किंवा पणजे प्रोग्राम अटेंड केल्लो, अशें ऑब्जर्वेशन जालें की जेंका कोणाक डिजेबिलिटी आसा किंवा डिजेबिलिटी रिगार्डींग आसात तेच लोक थंयसर आसात. नॉन डिजेबल लोक थंयसर चडशे नात. सोडले जाल्यार गेस्ट किंवा थोडे 1-2% लोक, जाल्यार बाकीचे लोकूच ना. हे बेसिकली कित्या खातीर जाता की नॉन डिजेबल लोक चड पार्टिसिपेट कित्याक जावपाक जाय? नॉन डिसेबल्ड लोक चड पार्टिसिपेट जावपाक जाय बिकॉज आयज इफ यू कॅल्क्युलेट 10 घरांनी एक भुरगें तुमकां अशें, जाल्यार हांव डिसेबल्ड अशें म्हणूं शकना, एक डिफरंट एक एबिलिटी भुरगें एक आसता. सो ह्या भुरग्याक तुमी कितें आनी कशें करूं शकता, कशें ताचें लायफ बेटर करूं. म्हाका दिसता की त्या भुरग्याचें कांय मिस्टेक ना, ताणें जाणा जावन कितें अशें कांय मागून घेवना सारकें. सो ह्या भुरग्याक तुमी कशें म्हळ्यार एक बरेपणान एक बरें उतर, कित्याक आमी जायते फावट पळयता की आमकां कशें दिसलें मातशें कोणाक चलपा जायना वा मातशें कितें जायना अरे थोडी उतरां यूज करता जी जिवाक लागता. इट इज म्हणजे सारकें न्ही, एथिकली न्ही, रिलिजियसली बी न्ही, कित्याक तो सुद्दां मनीस त्या एकाच देवान बसून हाडिल्लो आसा. सो जितले लोक जेन्ना एकठांय जावन तांकां आपलीच कम्युनिटी किंवा आपल्याच भितर मानतले पळय, ते आमी वांगडाच फुडें सरून वी कॅन मेक अ व्हेरी गुड सोसायटी एंड अ हॅपी सोसायटी. तशें एक हांव म्हणटा की अबावट बाकीचे व्हिडियोज किंवा बाकीचे पॉडकास्ट इट इज अ डिफरंट पार्ट, बट डिजेबिलिटीचे रिगार्डींग लोकांनी व्हिडियोज कित्याक पळोवपाक जाय असो एक प्रश्न केला जाल्यार इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट न्हू. सेम थिंग, कित्याक जेन्ना तुमचे सरभोंवतणी अशें कितें आसा, कित्याक चडशे कितें आसा इन रुरल एरियाज आमचे चडशे कितें आसा ते सोशल मिडिया चड ना, की जेन्ना तुमी सपोज आमी खंय भोंवपाक गेली ओ कितें जालें आनी ही कम एक्रॉस अशें कितें आसा तो दिसती पडलें, आमकां अवेरनस आसा न्ही की आमी म्हणटले अरे ना तशें न्ही तें, आतां अशें ट्रिटमेंट मेळूंक जाय किंवा हांव तांकां सांगतलो की बाबा तुमी हांगा वचा की तुमी थंय वचा. सो एक अवेरनस क्रिएशन जेन्ना एक ब्रॉडकास्टिंग कसलेंय जावं तें, नॉट ओन्ली ऑन डिसेबिलिटी, आमी जेन्ना खंयचेय व्हिडिओ पळयता पळय आमचें नॉलेज त्या विशयान वाडटा आनी तें आमच्या मनान खंय तरी उरता आनी वी कॅन ऑलवेज यूज दॅट नॉलेज कोणाक तरी सांगपाक की बाबा म्हाका खबर आसा, हांवें हें आयकल्लें आसा की तूं अशें कर, तूं तशें कर, एक तांकां आनी तूं सत माणसांना तांचें फूल लायफ जे ह्या मनशाक खबर ना तांचें फूल लायफ चेंज जावंक शकता. जशें की म्हजें जाल्लें आसा, म्हाका डिसेबिलिटी विशयान चड कांयच खबर नाशिल्लें until and unless I met Mr. Prakash Kamath, who works selflessly for all kind of disabilities. आनी तूं कशें म्हणटा पळय तांच्या फॅमिलीन तर टचवूड कोणाचें तशें कांयच इशू ना, बट ताका मेळ्ळ्या उपरांत ताणें जितलें म्हाका अवेरनस दिलें की बाबा तूं एकलें ना, अशें ब्लिडींग कंडिशनाचे जायते लोक आसा आनी ते आपले जिणेंत कशें व्हरता. सो यू ऑल्सो कॅन डू मॅक्सिमम, तूं तुज्या चल्याक लागून मॅक्सिमम करूं शकता. इवन हांगासर एक पॉयंट हांवें एड करतलो की म्हाका थोड्या लोकांनी म्हटलें की तुजे व्हिडियोज व्हडले आसता पळोवपाक टायम ना, सो हितूरूच एक लोकांक सांगप म्हटल्यार आमचे शॉर्ट्स व्हिडियोज आसा ते आमचे आउट जातातूच, किंवा इवनिंग हेची क्लिप्स आसा आमी तुमकां शॉर्ट्स क्लिप्स तुमी पळोवपाक शकता. आनी जर लॉंग क्लिप पळोवपाक जाल्यार दुसरें उदाहरण आमचे व्हिडियोज पळोवपाक जाय अशें ना की घरान प्रत्येकाचे आजकाल टीव्ही आसातूच किंवा बरे स्पिकर बरे फोन सगळे कडेन आसतातूच. सो तेजेर प्ले करा, पळोवपाक जाय म्हणून गरज ना, आवाज ते कानार पडप डिस्कशनाचे दॅट इज अ मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. आनी एकदां तुमी एका जाग्याचेर आवाज लायलो प्ले केले जाल्यार सगळे लोक आयकपाक शकता, लायक अ रेडिओ. पयलीं आमी घरान प्ले करताले आनी बाकीची आपली कामां करताले, दॅट इज द सेम कॉन्सेप्ट इन पॉडकास्ट. पण अशे बरे बरे व्हिडियोज आसात, बरे बरे लोक आसात ते पळयात. सो हे एड ऑन करपाक शकता आपल्या लायफान, कित्याक हे तुमी करपाकूच जाय. कित्याक तुका सांगलें न्ही इन्फॉर्मेशन केन्नाच वेस्ट वचना. तूं कितें शिकलें, कितें आयकलें, कितें केलें तें तुमच्या मनान खंय तरी लिपून उरता. आनी जेन्ना तुमकां दिसती पडलें की बाबा आतां हांव काजार जाल्या दुसरे फॅमिलीन, तशें तुमी सुद्दां दुसऱ्या फॅमिलीन वतले कितें जालें त्या फॅमिलीन जर अशें कितें कंडिशन आसा जाल्यार तूं रायट मनीस त्या मनशाचें लायफ फूल चेंज करपाक शकता. एक म्हाका आतां एक तुमी काजार म्हणटकच म्हाज्या मनान एक प्रश्न असो येयलो की एक डिजेबिलिटी जावपाचें कारण एक काजार आसता किंवा लव मॅरेज किंवा अशें कितें आसता बिकॉज ऑफ मॅरेज फॅक्टर कितें जावंक शकता. अशें म्हणटा की व्हेरी क्लोज मॅरेजीस किंवा क्लोज फर्स्ट कजन्स आसता किंवा म्हळ्यार कितें आसता आतां जे जेनेटीक कंडिशन आसता हेरिडिटरी जावंक शकता न्ही,
जरी तर ते फॅमिलींतल्यान जाता. जशें डायबिटीज Okay. म्हणटा मम्मी डॅडीक डायबिटीज आसा त्या भुरग्यांक डेफिनेटली आसतलें. सो तशें हेमोफिलिया बी ते अशें म्हणटा की व्हेरी क्लोज आसल्यार अशें वेगळेच कंडिशन जाता. बट दॅट ऑल्सो डिपेंड्स. सो तेच म्हणटा आमी की हेमोफिलिया किंवा ग्लॅन्समॅन क्रोमोसेनिया जावं हे ती म्हणटा हेरिडिटरीच आसता. सो जेन्ना एक फिमेल मोस्टली ती करियर आसता कॅरियर म्हणजे तिका हेमोफिलिया आसना बट तांच्या बॉडीन तो कॅरियर आसता की जेन्ना ती फुडें काजार जाता पळय मे ऑर मे नॉट त्या भुरग्याक हेमोफिलिया किंवा दुसरें ब्रिडींग कंडिशन जावं शकता. बट हे प्रिनेटल टेस्टिंग म्हळ्यार 5 मंथ्साचेर तुमी त्या भुरग्याचें टेस्टिंग करून पळोवं शकता की बाबा ह्या भुरग्याक जातल्या भुरग्याक ते कंडिशन आसतलें की नासतलें. इन स्पेसिफीक केस ओनली दॅट. स्पेसिफीक केसीस जेन्ना तुमकां खबर आसा की तुमच्या फॅमिलीन हेमोफिलिया आसा खंय तरी भाव भयणां मदीं किंवा अंकल आंटीज मदीं आसा एक ब्रिडींग कंडिशन खंय तरी आसा. सो तुमी तुमचें टेस्टिंग जेन्ना एक मेल जावं किंवा फिमेल जावं फुडें दे वॉन्ट टू गेट मॅरीड ऑर दे वॉन्ट टू सेटल इन लायफ सो तुमी तें टेस्टिंग करून ट्राय करूं शकता चॅक करून. पण एक मॅरेज फॅक्टर म्हणल्यार पयलीं अशें जातालें की मोस्टली मामाच्या चलया वांगडा लगीन जातात, हय. जावप अशें पयलीं खूब चालू आसलें पण जातालें. अशे केसीस खूब कमी दिसताले आमकां. कमी दिसताले एक 2 कारण आसूं शकता. एक तर बिकॉज ऑफ सोशल स्टिग्मा ते सांगनाशिल्लीं ओके. आणि दुसरें तर आसता जाल्यार सुद्दां यु नो दे यूज टू मॅनेज म्हणजे अशें जॉयंट फॅमिलीज आसताले. सो ती बऱ्या पैकी पळोवन घेताली की बाबा हे आमचेच मनीस ओके आमी बऱ्यान पळोवया. म्हणजे प्रत्येक जाता अशें ना. ना. दॅट इज द चान्सीस. इट इज अ चान्स. अशें ना की 100% जातलेच अशें कांय ना. इट इज अ चान्स.